कशी विणटा ती पळया पळया हे एक म्हणलें हे पोनांतल्यान काडून वयर काडपाचें म्हूण आज घेतल्यो त्यो फाल्यां उडयल्यो सगळीं वखदां आमचे कडेन आयुर्वेदीक सगळीं वखदां आसा ती आमी फक्त हांव चुट्ट्याचेच करता घरान आजी करताली आमी 10 वर्सांनी 10-12 वर्सांनी आमी शिकली मार त्या खातीर आमी एक झाड दवरता एक झाड दवरली की मागीर सध्या पणजे कांपाल लोकोत्सव 2025 सुरू आसा आणि ह्या लोकोत्सवांत आमकां अंदू वर्साक पयले फावट नवे कितें तरी कॉन्सेप्ट हाडलेलो पळोवपाक मेळटा. तो कॉन्सेप्ट जाणून घेवपा खातीर आमी हांगा आयिल्लीं आसा. तर म्हाज्या फाटल्यान वेगवेगळी स्टॉलां लागलेलीं आसा. त्या स्टॉलांचेर कितें आसतलें, ट्रायबल विलेज असो कॉन्सेप्ट तांच्यांनी हाडलेलो आसा. तर आमी पळोवया त्या स्टॉलांचेर वचून. हे सांत बांदपाक हीर तासून एक सांत बांदपाक एक दीस लागता आमकां. बांदपाक 300 ते 400 लागताय. तेंची वयरी लागतले. मोठे हीर आसल्यार 300 हीर लागतात आनी बारीक हीर आसले जाल्यार 400 लागतले. केन्ना टायम मेळटा तेन्ना बसले 2 तासले आनी केन्ना टायम मेळ्ळो जाल्यार आनी कितें तासले. अशें करून ते आमी करताय काम. खूब हाडचे पडटात न्हू. आतां तशी चुट्टां बी सगळें मेळटा कोणाले पाडपा कडेन वयताय आमी गेले जाल्यार कोणाले आपणा आसलेल्या एक माडा वयर चाळ्ळी जाल्यार 2 चुट्टू मारली ते काडले मागीर दोनी. बाजारान सान्नीची मागणी आसा. मागणी आसा म्हळ्यार आमी ते घेवन वयता. आमी सांगले जाल्यार आमी 300 रुपया सांगल्यार ती 250 रुपयान मागता. आमी ती नागून घेवन येवप. ते ल्हान भुरग्यांक गोश्याचें ल्हान भुरग्यांक ते आतां भुरग्यां म्हणटा न्हू 12 वर्सां म्हळ्यार भुरग्यांक गोशे जाता भुरग्यां म्हणल्यार जोर येता भुरग्यांक. तकली बी साम जड जावन येता. भुरगीं साम आंग बी साम उज येता. तकली आडगां सामकें जोऱ्यान न्हिदून रावता. आनी हें वखद आमी गोश्याचें वखद आमी कितें करता आमगेल्या भुरग्यां सुद्दां पळय हें वखद आमी काडटा आनी इल्लेशें मिठा कण घालता आनी तें गन्न वाडटा. भुरग्यांक पोटां घालता आनी आवय पिता दुदाक आवय दूद पिता म्हणटा न्ही. आनी मागीर त्या भुरग्यांक शेण्यार काडटा मागीर काणसुलां काडटा जेवणटा सबंद आंगा बिंगा काडटा. तें काडलें म्हणटरी बरें 1-2 वरांनी भुरग्यां रोखडें तकली वयकन उबें जाता आमगे भुरगे गांवठी वखद. इतलें बरें आमगे गांवठी वखद आसा. आनी आतां तुमकां रानांनी अशें हें वखद मेळटा काय खूब सोदचें पडटा? मातशें वयर दोंगरांनी वयचें पडटा. एक दीस म्हणून वयचें पडटा हाडपाक. एक दोंगरांनी सकाळीं गेल्यार सांजचे बी पावता. हाडपाक वचपाक पडटा. आनी रानांनी वचून घेवन येता आख्खे दीस मोडटा. हाडले नंतर एक दीस जावं. परत मागीर तासोवपाक म्हणटा एक दीस जावं. ते दडोवपाक म्हण एक दीस जावं. मागीर तें सुको घालपाक काडपाक तें म्हण आसा पळय. आनी पॅकेट बी करपाचें. पोस्टांतल्यान सुद्दां न्हू बोंबे म्हळ्यार सुद्दां पावयल्या बाय पोस्टांतल्यान पोस्टांतल्यान घालून बोंबे म्हळ्यार सुद्दां पळय. आतां राज्यांक न्हू जाल्यार भायल्या राज्यांक सुद्दां मागणी आसा वखदाची. आनी खंयचे खंयचे आतां न्हू कोण गाडी घेवन येयत रावता वखदां लागून. गूण पडटात मागणी आसा न्हू. आनी कोण येता न्हू बरें जालें म्हणून. ह्यो तुमी कश्यो केल्या? ह्यो आमी माडाच्या चुट्टाचे पासून वेगळे प्रकारचे आमी हे आयटम केल्ले आसा. जशें कोण्याचे कोणी करता पळय तशें आमी हे चुट्टा पासून म्हळ्यार गोंयांत कशें आशिल्लें मोल्ल हे पारंपारीक पयलींची पद्दत म्हळ्यार मोल्लाचो मोठो लग्न कार्याक आनी बाकीच्या फंक्शनाक हे फक्त मोल्लाचेच म्हळ्यार माडाचो उपयोग फक्त चुट्टाचो मोल्लाकूच अशें म्हणून करताले. आतां तो हांवें नवे तरेन म्हळ्यार कितें तर आपूण करतलो अशें म्हणून हांवें तें नवीन एक सुरवात केली आनी एक प्रकार हो करीत गेलो. तितूंतल्यान अशें खुबशे आयटम करपाक शिकलो. एक हातीन घेतलेलो करतलो अशें म्हणून पूण तो मागीर म्हाजे कडेन दुसरो तिसरो आयटम अशें करून असो फुडें वाटचाल वचत आसा. हळडीक मुंजीक किंवा देवस्थानांनी धर्मांनी करप म्हळ्यार जो भायलो एंट्रन्स आसता त्या किंवा हॉलांक अशें बॅकड्रॉप किंवा फंक्शनांनी बॅकड्रॉप अशें करून हांव करता. तो हे जे तोरण करपाचें तुमकां कशें सुचलें? हे पयलींचे लोक आशिल्ले पळय तेंच्या कडेन पयशांचें जायनाशिल्लें. सो ते कितें करताले हेंचें तोरण करून दाराक लायताले. तुरमुटो तो सो तोरण करून पयलींचे. आतां न्यू स्टायल येयला. हे पयलींच्यान आसात. जी जाणटेलीं आशिल्लीं पळय ती अशें करतालीं दाराक लावपाक.
आनी भात हे घरान आसचें, कारण ते आमचें अन्न न्ही. सो लोक मुद्दम करून दवरतात, ताका लागून ते आमी करून हें केलां. एक्चुली हाजे पासून शिकली. आता तुमकां हे जे आसा म्हणल्यार आता तुमी बाजारान विक्रेते खातीर व्हरता काय तुमी अशें डेकोरेशनाकूय यूज करता आनी विकपाकूय यूज विकपाकूय आमी 10 वर्सांडे 10-12 वर्सांडे आमी शिकली मार ओन आमगे कितें केलें चुट्टू कातरिल्ली भायर उडयली, ती हाडली कातरिली आनी बेश्टो पाट वचो म्हूण आमी शिकोंक जाय म्हूण ओडलो. ओडल्यार जाता एकच हेजे वयलो. तशें आमी मागीर व्हड पाट केलो. व्हड म्हळ्यार 6-12 पाड्या पाट केलो. तो आमगे मागीर असो सारको जालो. तातूंत तशें करून मागीर आमी चिंद्रे करूंक बसले. तशें केलें आमी. हय तशें करतना मागीर आमकां कळ्ळो न्हू तो जालो आमगे बरो. आनी मागीर ते आमी ही कड बांदून बी मागीर आमी तशीच शिकलीं. कशीं लोकांल्या पळोवनूच दरी केली, कडे पाट केलो आनी ती तोपून काडून ओडीत गेले. अशें तशें केलें आमी. आतां वर्तू म्हळ्यार तुगे आतां कितें आमकां आतां वर्तू कितलें जातलें ल्हानपणी सादारण म्हळ्यार पयलीं आमी 10-12 वर्सांनी म्हळ्यार आतां कितें 60-70 वर्सां जाता म्हणटालीं. हय करपाक लागले जाल्यार हय करपाक लागलीं तेन्ना तितली बारीक केली म्हणटा तितलें जालें ना. 60-70 वर्सां जालीं आतां आमकां. हय तशीं हे खोले आमी झाडाचे काडून हाडटा आनी ते मागीर सुकोवंक घालता आमी. सुकोवंक घातले म्हणटना मागीर ते सुकले म्हणटना हाडप आनी देठ कट करप आनी चपणां घालप. चपण कितें सारकें दाळून दवरप आनी चपणां घालून दवरतात. मागीर थोडे काडून विणटाय असले हेणी. ते झाडां पानां माडा शिगरां माडाची ती पिराड्या काडटा ती पळय ती शिगरां काडप बारीक आनी त्यो मागीर विणले आनी पणसाची केले ना आमी त्यो चाराच्योच आनी पिसा करता आनी त्या वडाच्यो बी करता. वडा तितली करूं वचना म्हण वडाच्यो बी करता अशें पानां वडा पानाच्यो बी करता. स्टॉलार आसा चड करवंदाची च्या म्हळ्यार करवंद म्हळ्यार आमची मिरसांगां रोवता. ते पळय करवंद आसा मिरसांगां रोवता आनी ते बी तुमी खंय म्हळ्यार तुमकां घरा कडेन लायता आमचे ह्यो सद्या आतां घरा कडेन नासलो. घरा कडेन नासलो तो चाडला आमी. पूण तुमी आतां खंय लायतात असो मिरसांगांनी आनी मिरसांगांनी लायता. घरा कडेन खंय सायडीच्यान प्लेस आसल्यार थंय लायता. एक झाड दवरता आमी थंय प्लेसीर. पुरो एक आसलें तें झाड आतां एक झाड दवरलें तशें बी आतां खूब जालें ती अमने गेल्ल्या वर्सा. मागीर काडटा आनी सुकयता आनी दवरता. काडून सुकोवन दवरता. ही पुराय जी स्टॉलां लागलेली आसली थंय वचून हांवें पळयलें तेंचे कडल्यान कांय गजाली हांव शिकलें. तुमकां म्हाजो व्हिडियो आवडलो जाल्यार लायक करचो, सबस्क्रायब करचो आनी शेअरय करचो.